प्रिंट मीडिया आणि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया भावन म्हज्या काल हांगा सांगेचे संजीवनी सहकार कारखान्याचे जे शेतकार भाव जे आसले न्ही ते विविध वाठारांसून काल येयल्ले आणि तेज्या उपरांत काल 12:30 सुमार ते येयल्ले. तेज्या उपरांत काल राती ते हांगा ताका एक मेसेज येयले की तुमी घरा वचा म्हणून. तेंच्यांनी सांगलें थोड्या लोकांनी घरा वयता म्हणून. आनी थोड्यांनी मागीर डिसिजन घेतलें की अचानक की आमी ना सीएमान कितें बरोवन दिल्या शिवाय ठोस आश्वासन दिल्या शिवाय आपूण वयचो ना म्हणून. आनी तेज्या उपरांत आयज सीएमान एक डिसिजन दिलें की संजीवनी सहकार कारखानो जो आसा हो PPPच्या अंडर तो शॉर्ट टेंडर काडटलो आनी कोणाक चलोवंक दितलो म्हणून. तेन्ना सीएम जो आसा आमचो गोंयचो तो असो तरी दिसता PPPच्या अंडर म्हणजे कितें खावो पिवो आनी मजा करो खा पी आनी हे ज्यो गोश्टी ज्यो आसा जे आमचे गोंयचे सीएमाचे. आनी कालचो जो स्टेटमेंटाचे प्रमाणे तो म्हणटा थंयसरले काही शेतकार हे शो मारूंक येयले काय म्हणून. हांव गोंयच्या सीएमाक एक प्रश्न करूंक करता, शो मारपाक कोणूय येवंक ना. आमी हांगा एक सीएमा बद्दल सांगपाक कितें लागून गेला. एका वाटेन एग्रीकल्चर पॉलिसी गोंयच्या गव्हर्मेंटाची अशी आसा की तुमी म्हणटा शेतां जर करिना पॅडी फील्ड जर करिना तर तो कितें म्हणटलो आमी मामलेदाराक सांगतलो सर्वे करतलो आनी जे शेतकार जी शेतां करिना आमी काडून घेतले म्हणून. जेन्ना गोंयांत सावथ गोवा आनी नॉर्थ गोवा संजीवनी सहकार कारखान्यांक जे सरकारान जे तांकां कितें बेनिफीट दिता म्हूण सांगलें म्हणून आमकां ताका बेनिफीट दिता म्हणून आमकां ताका कांय म्हणपाचें ना. पूण एक तुमकां हांव गोंयचे जनतेक सांगूंक करता, गोंयचो सीएम हो दिल्लीच्या जे सेंट्रल मिनिस्टर आहा तेंच्या अंडर असो एजंट कसो दिसता. कारण एका वर्सा पयलीं सेंट्रलासून मिनिस्टर येयल्ले अमित शहाचे कोण तरी येयल्ले आनी डायरेक्ट एअरपोर्टारसून डायरेक्ट ते खंय गेल्ले हांगा संजीवनी सहकारी कारखानो जो आसा आनी थंय गेल्ले. ते जमिनीक तेंच्यांनी विजीट दिल्ली. कित्याक लागून विजीट दिल्ली हें आमकां खबर ना. पूण ती जमीन हो सरकार कोणाक दिवंक करता. पूण एका वर्सा पयलींचें डिसिजन ते आयज जर सरकार जर म्हणटा आयज ही जमीन काडटा आनी PPPच्या अंडर दिता तेन्ना गोंयच्या सीएमाक आनी गोंयच्या गव्हर्मेंटान जे जितले मिनिस्टर आसा BJPचे MLA आहा तांकां हांव प्रश्न करूंक करता. भाऊसाहेब बांदोडकरान जेन्ना संजीवनी सहकार कारखानो जेन्ना पांयंडा घातलो तेज्या उपरांत तो चलतालो. जर सरकार PPPच्या अंडर जमीन जर काडून जर कोणाक दिता तर सरकार म्हणजे कोण आमी गोंयची जनता अख्ख्या भारत देशाची जनता. ताका लागून सरकारा कडेन आयज भक्कम मजबूत आसा. लोकशायेन जे लोक जे आसा सरकारा कडेन पयसो टॅक्स पेरांचो पयसो खूब आसता. तेन्ना हे प्रायवेट कंपनी कडेन पयसो इतलो कसो आसता. जर सरकारा कडेन पयसो असो ना म्हणूंक शकना हो गोंयचो सीएम. फाटल्या दिसांनी तेंच्यांनी जमीन घेतली मोपाची जमीन घेतली आणि PPPच्या अंडर काडली आनी दिली. सरकाराक जाय म्हणून तुमी जमीन घेतात आनी कोणाक जमीन दितात काडून हे संजीवनी सहकार कारखान्याक तुमी आतां कित्याक लागून दिता. एका आमी आमची शेतां जर करिना जाल्यार तुमी कितें काडटात आमचें नोटिफिकेशन काडटा शेतां करिना जाल्यार आमी तुमची जागो घेतलो म्हणटा आनी तांकां एक कायदो आनी आमकां एक कायदो. ताका लागून आमी गोंयचे जनतेक सांगूंक करता की गोंयचो सीएम जो वागता एरोगंटली जो वागता एका काल डिसिजन जर घेतलेले काल न्ही राती जर डिसिजन घेतलें जाल्यार गोंयचे सीएम आनी मंत्रीमंडळ घेवन तेंच्यांनी डिसिजन एका राती भितर घेतले म्हणून कळटले आसले. तांकां ताटकळत तुमी रातचे कित्याक लागून दवरले. म्हणजे खंयसून तरी कोणाचे आयकतात हे दिल्लीच्या मनशांसून आनी खरोखरच गोंयचे जनतेक सांगता की खरोखरच हो संजीवनी सहकार कारखान्याचे हांकां चलोवपाची बुद्धी आसा का ती जमीन कोणाक दिवपाची आसा. जशी जुवारी एग्रो केमिकल्स जमीन जी आसा वयली थंयसरली हांगाली वास्को मार्मोगांवची जमीन जी आसा ती तेंच्यांनी खावपाचो प्रयत्न केला न्हू. तशीच ह्या आमचे गोंयचे जनतेची जमीन जितली आसा हे PPPच्या अंडर हे कोणाक काडून दितले आनी आमी गोंयचे जे MLA जे आहा BJPक सपोर्ट करणारे MLA जे आसा मंत्रीमंडळ जे आसा तांकां आमी सांगूंक करता तुमकां गोंयचे जनतेन निवडून दिल्लेले आहा कित्याक लागून आमचे गोंयची जमिनीची राखण करपाक डेव्हलपमेंट करपाक कोणाक न्हय काडून दिवपाक. तुमचो आमी ह्या PPPच्या अंडर दिता म्हणून तुमी करपाची गव्हर्मेंट ऑफ गोवान करपाची. तुमी PPPच्या अंडर कित्याक लावून काडून दिता हें आमकां कळपाक जाय. आनी तांकां जर तुमी पयशे दिता म्हणून आमकां म्हटलें कांय ना. पूण तुमी घरान बसून जर कोणाक जर पयशे दिता कांय काम करिनासतना सरकाराक हेच्या सरकारा कडेन BJPच्या सरकारा कडेन कांयच जायना. गव्हर्मेंटाची कामां पेंडिंगूच चल्लेली आसा. कोणाची काय येतनात ते आमी हेच्या बद्दल PPPच्या अंडर दिता म्हणजे आमी तेंचो निश्चित करपाक गेल्लेले आसा. हय गोवा कुळ मुखार संघर्श समिती फर्स्ट ऑफ ऑल जें आतां सरकारान डिसिजन दिलां PPP तत्वाचेर की संजीवनी कारखानो आतां बंद पडलो म्हणटात तेजे फर्स्ट ऑफ ऑल आमी निशेध करतात. कारण कितें आसा आमच्या जे गरीब शेतकार जे आहात ते कश्टकरी शेतकार आसात जे आतां उशेल रोयताले तांकां खबरच ना बाबा PPP म्हणल्यार कितें तें. अरे बाबा ते जे उदक जें आडायिल्लें कडेन आमच्या सांग्यार आमचे जो बांद आहा पळय आमचो जो सांग्याचो बांद आहा तें सगळें आख्खें उदक जें पळय सांठयिल्लें तें सगळें उशेलाक वयतालें. सगळे A to Z थंयचे गांवकार जे पळय आसात जे लोक काम करतात ते उशेलाक काम करताले.
आज समज म्हूण तूं उशेलाक तर मागणी ना, तुमचे समज संजीवनी समज कारखानो बंद पडटा जाल्यार कितें तरी ऑल्टरनेटीव तुमी करपाक जाय आशिल्लो. आज कित्याक भायर सुद्दां वचपाक तुमकां हें एकोमोडेट करपाक तुमचे कडेन ताकद ना. दुसरी गजाल कशी आसा की बाबा पीपी तत्वाचेर जे पळय आमी सरकार जे पळय आतां डिसिजन घेतलां ते लोकांक हांव सांगूंक सोदतां, खास करून उशेलकारांक, बाबा तुमचे आनी मुखार आनी अधिकार कांयच उरपाचे नात. जे आतां मोपा चल्ला पळय पीपीपी तत्वाचेर, जे शेतकार आशिल्ले थंयचे आमचे काजू रोयताले, जांचे कितें करून शेतकरी बागायती आशिल्ली ती वेगळे वेगळे ते पीक घेताले, आतां ते भायर जाल्यात. आतां जमनीचे मोलूय मेळना, नोकऱ्यो मेळना आनी कांय मेळना. त्या खातीर तुमी मातसो विचार करा ह्या गोश्टीचेर आनी ह्या गोश्टीचेर तुमी विरोध करात. कारण कितें आहा पीपीपी तत्वाचेर जेन्ना पब्लीक आनी प्रायवेट जो पळय म्हणटा पळय न्ही तातूंत हे जे कोण आसा शेतकार ते चिडून वचपाचे आहा. त्या खातीर हांव तमाम जे शेतकार आसा तांकां एकूच सांगता की बाबा फर्स्ट ऑफ ऑल हें जें डिसिजन घेलां रातया भितर ताजो तुमी निशेध करात आनी सांगात हें आमकां मान्य ना. मनोहर पर्रीकारान हेंच केल्लें. तुमकां खबर आसतलें की 2012 सगल्यो मायन्यो बंद उडयल्यो आनी बाबा ते मागीर शेतकार बॉम्ब मारपाक लागले, करंदे मारपाक लागले. बाबा आमचे जे मायनिंगाचे ट्रक आसा मशिनरी ताचे कितें करपाचें काय म्हणून. मागीर कितें काय म्हणल्यार पर्रीकारान सरकारान कितें काय म्हणल्यार स्कीम काडली. ट्रकांक म्हणपाक लागलो आपूण 12,000 दितलो, 2 ट्रक आहले आनी 24,000 दितलो. अशें करून आतां कितें आसा, आतां कांय मेळना. शेतकार आतां जे पळय मायन ओनर आहात, ट्रकवाले आहात, ते बॉम्ब मारतात. इनकम कांय ना. तशीच तुमची गत जावपाची आहा. सरकारान हें थारायलां जितली प्रॉपर्टी जी पळय आसा आतां कदंबा, मागीर आतां आमी पळयल्यात हो आमचो अगवा जेल आसा, मागीर डब्ल्यू हॉटेल आसा, जितले फोट आहा ते काडून विकपाचे पीपीपी आनी कांय ना. निव्वळ हे फुटींगपण आहात. आतां जे पळय आमचे प्रायवेट इन्स्टिट्यूशन आशिल्ली, पब्लीक इन्स्टिट्यूशन ती काडून ते कितें काय म्हणल्यार आतां सरकारा कडेन तितलो तोटा, सरकारा कडेन पयसोच ना. अरे 4,000 काँग्रेसीच्या टायमाचेर 4,000 रीण आशिल्लें, आतां कितले पावलें तें 24-25 हजारांचें पावलां. खंयच्यान पावलें, खंयच्यान दितले लोक इतले. एक वटेन म्हणटा तुमी कितें काय म्हणल्यार आमी तुमी एकोमोडेट करतात, दुसरे वटेन तुमी म्हणटा इलेक्ट्रिसिटी वाडयतात. आमच्या लोकांनी करपाचें कितें. आज मायनिंग धंदो बंद केलो, आज तुमी रेंव काडपाची बंद केली, चिरे काडपाचे बंद केले, खडी बांदपाची बंद केली, सगळे A to Z आमचे बारीक लोक समाजाचे धंदे तुमी बंद केल्यात. आज तुमी संजीवनी कारखानो बंद करून कितें पितात, कोणाक भायल्या काडून दिवपाक सोदतात. जाल्यार आमी लोकांनी करपाचें कितें. म्हाका इश्टानो एक याद जाता, तांचो एक RSSचो एक खंय गोळवळकर म्हण आशिल्लो, ताणें एक बूक बरयलो खंय वी एंड आवर कंट्री वील डिफायन. ह्या बुकांत कितें बरयलां की आमच्या बारीक समाजाचे समज म्हणून राज्य करपाक जाय, अधपत्य राज्य करपाक जाय, वर्सान वर्स राज्य करपाक जाय, जाल्यार हे सगळे बारीक समाजाचे जे पळय धंदे आसात ते काबार करून उडयात. आनी अशें करून तुमी समज म्हणून केलें जाल्यार तुमकां कितले वर्सांच राज्य करपाक मेळटलें. बहुजन समाजाक चिडून उडोवपाक तुमकां कितें काय म्हणल्यार तांचे धंदे काबार केले. कित्याक जो पर्यंत आमचे कडेन 4 पयशे आसात तो पर्यंत आमी कोणाक आयकुपाचे नात. धंदे काबार करपाचे, आर्थीक स्थितीन दुबळे करपाचे, सगळे पयशे काडून करपाचे आनी तांकां लाचार करून गुलाम करपाचे. हे RSSन आनी भारतीय जनता पार्टीन चिंतिलां. त्या खातीर हांव तमाम लोकांक सांगता की बाबा रे जे धंदे तुमचे बंद पडल्यात ते सरकारा कडेन तुमी मागणी करात. आनी एक गजाल आसा, हांव प्रिंट मिडियाक सांगता, भावनो तुमी एक 4th पिलर आसा, कळ्ळें तुका. आज आमचे सारके शेतकार येतात, आमचे सारके एक्टिविस्ट येतात, आमचे सारके जे पळय कोण तांकां तळमळ आसा समाजा खातीर, गोंयकारा खातीर ते येतात, हांगा उलयतात. सरकाराचे कांयच परिणाम जायना. हांगा कितें काय म्हणल्यार जे पळय विरोधक आसात असेंब्लीक बसतात ते सुद्दां कांय उलयनात, फक्त असेंब्ली जेन्ना भरतात तितलेंच करतात. अरे बाबा तुमचें काम आसलें. त्या खातीर हांव एक विनवणी करता प्रेसवाल्या कडेन, मागणी करता भावानो की तुमी कितें काय म्हणल्यार मुखार सर आंदोलन करपाक. तुमी समज म्हणटा आंदोलन केलें, समज म्हण तूं एक 10-15 दिसांचें आंदोलन केलें, समज म्हण तुमी धरणा प्रदर्शन केलें सरकारा विरोध, खंय तरी ह्या सरकाराक चपराक बसतली. कित्याक आज सरकाराक पडूनच ना. तो आपले निव्वळ फायदे कितें आपल्या स्वार्थाक लागून कितें काय म्हणल्यार मुखार सरला. अरे बाबा आमचें जातलें कशें, आमचे काम धंदे कितें काय म्हणल्यार तुमी सगळे काबार केल्यात, लोकांक तुमी सोबयल्यात, तुमी कितें काय म्हणल्यार तांकां पांय मल्ली कोण तांचे पांय दवरला. हे परिस्थिती म्हाका दिसता सरकाराक समज म्हूण तूं पेचां काडटलो जाल्यार फकत ही मिडिया आसा, हे मिडियेन कितें काय म्हणल्यार तांचे गोमड्यार वचपाचें आनी सांगपाचें बाबा रे हांचे जे हाल आसात सरकार, हे जे पळय हाल आसात लोकांचे ते आमच्यान पळोवपाक जायना. आज सगळे लोक कितें काय म्हणल्यार सामके निर्शेल्यात, बट मुखार उलोवपाक सोदनात. ह्या परिस्थितींत आमी करपाचें कितें. एक निवळ विनंती प्रिंट मिडिया कडेन आसा आनी हे जे तुमचे सोशल मिडिया कडेन आसा की बाबा तुमीच मुखार सरात, ह्या सरकाराचे गुमटेर बसा सांगात की बाबा रे खरोखरच ह्या लोकांचे हाल जाल्यात. काम धंदे तुमी सगळे काबार करून उडयल्यात, धंदे काबार करून उडयल्यात आनी ते निवळ आतां लाचार जावन गुलाम जावपाचे परिस्थिती आहात. हेंच सांगता आनी सरकाराक हांव एकूच सांगता, विनवणी करता की बाबा रे खूब जालें कळ्ळें तुका. आमचे कितें जे बारीक समाजाचे कितें धंदे आशिल्ले पळय ते मातशे रुजू करात, चालू करात. ते लोकांक मातशें जगपाक दियात, ना जाल्यार आमचें गोंयान गोंयकारपण उरपाचें ना. तुमी कितें काय म्हणल्यार सगळें विकून उडयलां. जें कितें आमचें कितें पोटाचें साधन आसा, जे शेतां आहात, कितें आमची भाटां आहात ती रोवपाची कितें आहा, तांकां प्लीज मदत करात. तांकां कितें काय म्हणल्यार प्लीज
तांची कितें उदरगत जावन दिना आनी तांकां मातशें जगपाक दिवन हे गोंयकार म्हणून इतल्या तुमचे कडेन मागता देवा न्हू. आणि एक प्रश्न हांव सरकाराक प्रमोद सावंताक करूंक करता स्पेशल प्रश्न आणि असेंब्लीन हो आमचे ओपोजिशन जे कोण आसात तांकां हांव स्पेशल सांगता असेंब्ली सेशन जायना फुडें. अमित शहा लास्ट वर्सा दिल्लीच्यान एअरपोर्टासून दाबोलीत देंवलो. दाबोलीच्यान तो सांग्या सहकारी साखर कारखानो जो आसा तेजेर कित्याक लागून गेल्लो हेजें मातशें स्पश्टीकरण गोंयच्या सीएमान दिवपाचें. ही जमिनीक लागून गेल्लो का पीपीपीच्या अंडर आतां डिसिजन घेतला ताका लागून गेल्लो का कित्याक लागून गेल्लो हे गोंयचे जनतेक कळपाक जाय. कित्याक लागून आमची जमिनी जी आहा गोंयची जनतेची जमीन जी आहा हे आतां मिनिस्टर जे आसात हे बीजेपी गोंय सेंट्रलासून हाडटा तेन्ना गोंयचो सीएम हो गोंयच्या जनतेक लागून एजंट म्हणून काम करता का गोंयचो चीफ मिनिस्टर म्हणून काम करता हें आमकां एजंट म्हणून जर गोंयच्या जनतेक जर काम करता जाल्यार फाल्यां सकाळीं तेणी हांगा खुर्चेसून आयज राजिनामो दिवपाचो. कित्याक लागून सगळें आमचें दितात कित्याक हांव तुमचो टायम घेना कित्याक लागून ही मॅसेज ही इम्पॉर्टंट आसा. आमचे जमिनी ज्यो आमी जर करिना जाल्यार सरकार जर घेता म्हणटात पॅडीफील्ड तर ही जमीन तो काडून पीपीपीच्या अंडर 2-2 वर्सां गॅप कित्याक लागून दवरता हे गोंयच्या जनतेक तेणी स्पश्टीकरण दिवपाचें मागता. देव बरें करूं.